Welcome back to Ingwa News. Private bus owners from Kankona have urged the government to continue the Maji Bus scheme, stating that it has played a vital role in ensuring connectivity to remote and underserved areas. The operators claim the scheme has not only supported their livelihood but also helped meet essential transport needs for rural communities. They appeal to the authorities not to discontinue the initiative, highlighting its impact on both passengers and public mobility. गोंय आज भारतीय जनता पार्टीचं सरकार आसा आणि आमचो डॉक्टर प्रमोद सावंत हो सी एम आसा आणि तेणें ही स्कीम काडली माझी बस म्हणून. आणि ही माझी बस काडपाचो तेचो हेतू आसलो की हे लोकांक, हे गांवच्या लोकांक, आमच्या गोंयच्या लोकांक ही बरी सेवा मेळची बसीची. आणि आमचे हे ऑपरेटर आहाय पळय ते सगळ्या बसीचे बरी सेवा दिताली. तेतून भितर आतां कितें जालां, ही स्कीम बंद करपाचें अशें हें आमकां एक नोटीस दिल्लो आसा. पूण ही बंद करची न्हू, कित्याक ही पळय आतां स्कीम आसा ती लोकां खातीर बरी स्कीम आसा. कित्याक ही गाडी आमची पळय आहाय त्यो गांवां गांवांनी पावताय आनी गांवां गांवांत पावल्ल्या कारणान आमचे हँडिकॅप्ड भाव आसाय, तशें सिनियर सिटीजन आसा, फ्रिडम फायटर म्हणून आसाय, स्टुडंट आसा, तांकां सकाळची बस कदंबा काय ही सगळे कडेन गांवांनी पावना. पूण ही आमची बस माझी बस जाल्ल्या कारणान ही सगळे कडेन पावता. आणि तांकां तेंचे कडेन कार्ड आसता, हाफ टिकेटीचे आसता, ते आमी तांकां सगळ्यांक दिताले. आणि हे गोवोरमेंटान आमकां त्या खातीर केल्ली की एक सुद्दां पॅसेंजर आसा जाल्यार तुमी घेवन येवचो. हे गोवोरमेंटाचो हेतू आसलो की सगळ्यांक बरे भशेन सेवा मेळची म्हणून. पूण आज ही कोणी तरी आमचोच बस ऑपरेटर तांकां ही नाका माझी स्कीम, कित्याक त्या ह्या स्किमी अंडर जॉईन जालें नाय. पूण गोवोरमेंटान कितें केली, ही सगळ्या गोंयची आख्खे पळय बस ओनर आसा ही तांकां सगळ्यांक ही स्कीम दिवपाक केल्ली. पूण हे तांकां ती स्कीम नाका, कित्याक नाका ती आमकां खबर ना. आनी हिंगे कितें जाता, आमकां काणकोण रोडाक ही बसीक आमकां कदंबा लागता, एस.टी. लागता, तशें आमकां मुखार गेले जायत फातर्पा गाडी लागताय, कुंकळ्ळेच्यो मागीर बेतलांतल्यो. आमकां तितलो पॅसेंजर तितलो मुवमेंट जायना. पूण आमकां गोवोरमेंटान दिल्ल्या कारणान आमची हें बरी चलताली स्कीम आनी आमकांय कितें तरी मेळटालें आनी लोकांकय बरी सोय मेळटाली. हांव एकच मागणी करता आमच्या गोंयच्या सी एम कडेन की तेणें ही स्कीम तशीच चालू दवरची. आनी जे पळय उरलाय आनी जे पळय बोवाळ मारताय, कोणाच्या नांवान बोवाळ मारता, शिगमो खेळटाय पळय, तांकां ह्या बसी अंडर, माझी बसी अंडर तांकां हाडचे आनी ही स्कीम आमची सगळ्यांक दिवची आनी बरे भशेन ही चलोवन दिवची. इशू असो आसा की सरकारान आमकां जेन्ना आमी कोवीड पॅन्डेमीक जालें आनी कोवीड पॅन्डेमीक जेन्ना जालें तेन्ना आमच्यो बसी रस्त्यार हाडप आमकां खूब डिफिकल्ट जालें. थोड्यो बसी आमगेल्यो चलताल्यो कमी प्रमाणांत आनी सरकाराक आमचो एक डिमांड आसलो की सर आमच्यो ह्यो बसी तूं कदंबाच्या अंडर घे आनी आमकां खंय तरी एक हेल्प कर. तें आयकून घेवन सीमान आमकां एक स्कीम तयार केली, ती म्हणल्यार म्हाजी बस पायलट प्रोजेक्ट. आनी आमच्यो बसी कदंबाच्या ताफ्यान जॉयन केली आनी ही स्कीम चालीक लागली 17 ऑगस्ट 2023. आनी 2023 जेन्ना ही स्कीम चालू जाली तेन्ना सरकारान म्हणलें की बाकीच्याय बस ओनरांनी हितून जॉयन करचें. आतां किलोमिटर कसो आसलो की पर किलोमिटर 34 रुपीज. आनी आमचे कांय डिफिकल्टीज आसल्यो त्यो आमी मंत्रालयान सरकारा कडेन बसून त्यो आमी 10 जुलयाक सॉल्व केल्यो आनी सरकारान आमचे सगळे मागणी मान्य केल्यो. आनी त्या प्रमाणे आमी 17 ऑगस्ट 2023 ह्यो बसी चालू केल्यो. आनी आयज जवळ जवळ 20 म्हयने आमकां कंप्लीट जाता ह्या पिरियडाक. आनी सडनली आयज खंय तरी एक नॉर्थाचो बस ओनर, एक लिडर म्हणटा की ही स्कीम तूं टोटल बंद कर आनी आमकां 3 रुपयांनी ही स्कीम दी. आतां आमचें म्हणणें कशें आसा, 3 रुपया जर फाल्यां केले जाल्यार आमकां तें परवडपाचें ना. कित्याक आमी हो काणकोण टू मडगांव जो रूट आसा तो कदंबा, एस.टी. आनी प्रायवेट तीन ऑपरेटर्स आमी क्लचात चलतात आनी हे क्लचात चलता आसतना आमकां पॅसेंजर मेळोवपा खातीर खूब प्रॉब्लेम जाता जावं डिफिकल्टी जाता. तेन्ना ही सरकारान जी स्कीम केला ती आमकां मान्य आसा. एक्चुली ही स्कीम कशी आसा, 34 रुपीज पर किलोमिटर हें आमकां नो प्रॉफीट नो लॉस. तरी पूण आमी मान्य केला, कित्याक आमचो खंय तरी धंदो चालू उरपाक जाय ह्या तत्वाचेर. आनी आयज सरकारूय म्हणटा की कांय ऑपोजिशन लिडर आहात, जे आमचे नॉर्थाचो जो लिडर आसा त्या सायडीचो बस ओनर, तो म्हणटा स्कीम टोटल स्क्रॅप कर आनी न्यू स्कीम कर 3 रुपया. आमी ताका कितें म्हणटा, तूं ह्या स्किमीन जॉयंट जाव. जरी तर तुका जॉयंट जावपाचें ना, तूं स्कीम बंद कर म्हणनाका ना. तो म्हणटा आपल्याक 3 रुपया दी. ओके, तुका 3 रुपया मान्य आसा जाल्यार तूं 3 रुपया घे
आमकां काय प्रॉब्लेम ना. पूण ही आमकां एक सरकाराक आमची एक विनंती आसा कळकळीची की ही स्कीम तुवें अशीच आमची चालू दवरची आनी ती रेगुलरायज करची. ते नॉर्था पळय बसवाले हे स्कीम नाका म्हणटाय पळय न्हू, तेंगे कशें आसा तेंकां कदंबा लागना, तेंकां एसटी लागना, तेंकां तितली ट्रॅवल कमी, तेंगे डिस्टन्स एक पणजी मडगांव तेंगेलें कमी आसा. सो तेंकां तेजो लॉस जायना. आमकां कितें आमच्या हिंगसान काणकोणसान ते 40 किलोमिटर जाता. 40 किलोमिटर आमकां तितले पॅसेंजर जायना. आमकां एसटी लागता, हें लागता, कदंबा लागता. म्हणटरी आमी ही स्किमी आमकां गरज आहा. सो तेंकां गरज ना कित्याक तेंकां पॅसेंजर तितले फ्लो तितली जाता. पॅसेंजराचो आसा. तेका लागून तेंकां पॅसेंजर तेंकां ही स्किमी येना. आतां आमी वचून आतां सांगला आमी सरकाराक सीएमाकूय आमी मेळ्ळा आनी तेकाय आमी सांगला. सांगलें सर ही स्कीम जी आसा ती तूं अशीच कंटिन्यू दवर. तेणें म्हणलें आपूण तेंचेर पळयता विचार म्हणून. करता आनी ते करता म्हणटा. पूण जो त्या नॉर्थाचो कोण तरी बस ओनर जेन्ना प्रेशर pressure हाडटा हाडटा. आपूण कोर्टान वयतलो तूं हें बंद कर तें तें योग्य शक्य न्ही. ना. आनी तेणें आमकां हेजे पयलीं केन्नाच हेल्प केलें ना. जेन्ना कोवीड येयलें तेन्ना तो केन्ना येवन तेणें आमकां विचारलो ना बाबा तुमकां इतली डिफिकल्टी जाता कितें तुमगे प्रॉब्लेम आहा आपूण येता तुमचे बरोबर सॉल्व करपाक. तो केन्ना येयलो ना. पूण सरकारान जेन्ना एक बरी स्कीम आमकां हाडली आनी आमकां हात दिन वयर काडलो तेन्ना तो ऑपोज करता. आमी म्हणना की तूं ह्या स्किमीन जॉयन जायनाका अशें आमी म्हणना. आमी म्हणटा तुमी ह्या स्किमीन जॉयन जायात आनी सरकाराक आमी एक जावन सांगया की ही स्कीम तूं कंटिन्यू कर अशें आमी म्हणया. हांव तेकाय सांगूंक सोदतां ह्या माध्यमांतल्यान. आमी जी स्कीम पळय तयार सांगलेली आमी सीएम सरा फुड्यान गेल्ले कितले फाटी गेले. तेणी सांगलें तुमचे खातीर आपूण एक स्कीम तयार करता. 2 म्हयन्या भितर तेणी आमकां स्कीम तयार करून आमकां आपोवन वयलो आनी सगळें आव्हान केलो. आनी जेन्ना आज तेजे बरोबर तो आनी एक लिडर आसा कलंगूटकर, तोय आमचे बरोबर ह्या स्किमी येवपाक रेडी आसलो. तो येवन आपले पॉयंट्स बी मांडले. सरकार स्किमी काडटा पूण स्किमी काडटना ताजी स्टडी जायना. लॉस जातलें काय प्रॉफीट जातलें हाजें पळोवप जायना. आनी शेवटी हे पब्लिकेचे पयशे जेन्ना तिजोरीन येतात तो कसो मोडचो हाजोय विचार जायना. पयलीं सरकारान एक स्कीम काडली की प्रत्येक घराक जे आसा ते 16,000 लिटर उदक जे आसा ते आमी फ्री दितलें, ताका नळाचें बील येवचें ना म्हूण. पूण आतां 3.5 वर्सांनी ही स्कीम बंद जाली. त्या नंतर माझी बस म्हणून स्कीम काडली आनी ज्यो बसी आशिल्ल्यो त्यो सगळ्यो गव्हर्मेंटान ह्या स्किमीच्या अंडर घेतल्यो आनी आतां ही स्किमूय बी बंद करतात अशें म्हणून तांकां खंय लेटर काडला. आनी ताका लागून आयज काणकोणा बस धन्यांनी प्रेस कॉन्फरन्स घेतले. जेन्ना तुमी स्किमी काडटा तेन्ना कोण स्किमी काड असो म्हणून सांगना. पूण जेन्ना स्किमी काडटा तेन्ना ताचेर स्टडी उरपाक जाय की ती लॉंग लायफ आमी चलयतले काय कितें, मदीं लॉस जातले काय ना ते करपाक जाय. कारण आफ्टर ऑल हे पयशे जे उरतात हे पब्लिकेन टॅक्स भरिल्ले रुपाचे पयशे आनी ते पयशे मोडटना स्टडी करून मोडपाक जाय. कारण लॉसूय जावपाक जायना आनी पब्लिकेक त्रास जावपाक जायना किंवा बस ओनराक जावपाक जायना. खंय तरी स्किमी काडल्यो वतात आनी मागीर त्यो लॉस जाता पूण बंद केल्यो वतात. आनी हाका लागून बस ओनर जे आसात तांकां मोठो फटको पडिल्लो आसा. काही बस ओनरांनी बंद आशिल्ल्यो त्यो गाडयो सुद्दां परवडना म्हणून बंद दवरिल्ल्यो त्यो सुद्दां तांणी रिपेर केल्यो लाखांत रुपया रीण काडून आनी त्यो म्हाजी बस म्हणून तांणी सर्विसेक घाल्यो. आनी आयज अकस्मात बंद करपाचें डिसिजन आयिल्ल्यान काही पात्रांवांकूय बी भरपूर त्रास जातले. कारण तांणी लोन काडून खंय तरी आपल्यो बसी उबी केल्यात आनी परतून अशे रूट सारकी अपडेट केल्ले आसात. आनी ताका लागून तांणी आयज डिमांड केला की सरकारान ह्यो स्कीम काडल्या म्हाजी बस ही बंद करची न्ही म्हूण. इन गोवा खातीर दुशांत प्रभू गांवकार काणकोण.